हांव अशोक चडणकर वास्कोच्यान कविता सादर करतां. पावस. रखरखीत वतान तापिल्ले धर्तरेक चिप्प भिजोवन शांत करपी पावस. सर्गांतल्यान खोशेच्यो राशी झडोवन घरांचे नळे पत्र्यांचेर बसून ढोल ताशे वाजोवपी पावस. माणकुल्या भुरग्यांक उमेदीन नाचूंक शिकोवपी पावस. नवी नवी गितां कांतारां रचूंक उकसावपी पावस. रस्त्या देगा देगांनी ताळखिळ्याची भाजी उगोवपी पावस. शेतां शेतांनी भातां रोव किलयतना शेतकाराच्या तोंडार हांसे फुलोवपी पावस. समेस्तांच्या जिबेर गरम भज्या रूच केळोवपी पावस. कवळी मस्का पानां भाजी घराघरांनी शिजोवपी पावस. चंदिराच्या ल्हारा संग खेळत गाज गाजोवपी पावस. माडांक सूर संगीताच्या तालार धोलयत घुंवडावपी पावस. गुलमोहराक रंगरंगीत फुलांनी नटोवपी पावस. पांचवो चार सैम घडोवन दोळ्यांक प्रसन्नताय दिवपी पावस. इंद्रधनू रंग पडजळावन तळण्या मनांक रिझोवपी पावस. सत्रे भितर मोगी मोगिणींचो मोग फुलोवपी पावस. पावसा रे पावसा कितली म्हूण तुजी वडवीक गावूं. हे धर्तरेक आनी धर्तरेर येतल्यांक तुजी कृपा आनी आशिर्वाद सदांच लाभूं. देव बरें करूं.